नमस्कार, वेलकम टू गोवा। पळयात मांद्र्याचो सुंदर असो आमचो दर्या किनारो। आंतरराष्ट्रीय दर्जाचो असो आमचो दर्या किनारो तुम्ही पळोवंक शकतात। आता तुम्ही पळोवंक शकतात मांद्र्याच्या दर्या लागीं कचऱ्याचे राशी पडलेले आसा ते पळया। हांगासर गव्हर्मेंट आमचो व्हडले घोशणा करता की आमी आमचो दर्वो कितलो क्लीन करपाक जावो। तेंच्यांनी हांगासर दर्वो क्लीन करपा खातीर कॉन्ट्रॅक्टर नेमलेले आहा, तांकां करोडो रुपया दिल्लेले जाता। पूण ही आमच्या दर्याची आयज सकाळची परिस्थिती। आयज तारीख जावन आसा 14 सप्टेंबर आणि हो पळया आमचो मांद्रे जुनसवाड्यातील सुंदर असो दर्याचेर ही कचऱ्याचे राशी जाल्लेले आसा। म्हाका दिसता हो कचरो पळोवन अशें दिसता की गेले म्हाका दिसता 15-20 दिसांक हांगासर कोणूच येयल्लो नासतलो आनी हो कचरो ह्या दर्या वयलो कोणीच लागीं केल्लो नासतलो। सो तुमकां दिसूंक शकता की हो दर्वो दर्याचेर संपूर्ण अशा दर्याचेर हे कचऱ्याचे राशी पडलेले आसा आणि हेका जबाबदार फक्त आमचे गोंय सरकार आसा। तेंच्यांनी जे हांगासर जेंकां जे कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लेले आसा क्लिनिंगेचे ते म्हाका दिसता योग्य प्रकारे करिना। सो हांव एकूच मागणी करता गोवा गव्हर्मेंटा कडेन, ट्युरिजम डिपार्टमेंट तेंच्यांनी जाता तितले बेगीन हो जुनसवाडा मांद्रा हांगासरलो कचरो काडून हो आमचो दर्वो क्लीन करपाचो आनी सोबीत करपाचो।